हात इष्टनो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज संध्याकाळचो 21वो आयतार 21st संडे वर्स 3. आज आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप 12वो अध्याय वळी 5 तावन 7 आनी उपरांत 11 तावन 13 पर्यंत. बाबा भयणीनो, आपले पूत कशें देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पोर तुका तिदविताना ताका चीत दिवंक सुकनाका. तो तुका बेस्टायताना तुजें धैर्य सांडिनाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता, आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडता. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हणयेत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार खायनासतना सोमा वाटेक आयिल्लो पूत कोण? शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्यांक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळां बरीत जिवीत जोडून दिता. ह्या पासून पुरो जावन गळतात ते तुमचे हात उबारून धरा आनी कांपतात ते तुमचे पाय थीर सांबाळा. तुमी समकोतात ती वाट नीट करा, अशें तुमचे मोडकोर पाय आड पडना जावं, बगार ते साफ गूण जावं. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. बारीच अपुरबायेचें वाचप मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, हांव चिंता हें वाचप सदांच आमच्या मोतींत आसूंक जाय. कित्याक समजूंक प्रयत्न करया. आतां आयचें वाचप हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. हें पत्र कोणें बरयल्लें? कोणें बरयल्लें म्हूण आजीक कळीत ना. पूण जायतो तेंपो अशें सांगलेलें आसा की तें सांत पावलून बरयल्लें म्हूण. पूण आतां बायबलाचे शास्त्री सांगतात की तें पावलून बरयल्लें न्हय. कितें म्हळ्यार पावलूचीं पत्रां आनी हें पत्र घेतना हांगसर बरपाची रीत एकच नमून ना. आनी हेर संगती पळयतना हें पावलूचें पत्र न्हय. तर कोणें बरयल्लें तें आजून कळीत ना. पूण त्या विशयंत आमी तकलीवन करची नाका. पूण ह्या पत्रांत बरयलेल्यो संगती आसात पळया, बारीच अपुरबायेच्यो आनी प्रत्येक जावन आयच्या वाचपांतल्यो संगती. आतां हें पत्र कोणें बरयल्लें म्हणून आमी समजल्या. हें पत्र कोणाक बरयल्लें? कोणें तरी कोणाकी बरोवंक जाय.
कोणाक बरयल्लें? हें पत्र कश्टां दगदणेक वळख जाल्ल्या क्रिस्तांवाक बरयल्लें. कश्टां दगदण्याक वळख जाल्ल्या लोकांक बरयल्लें. कश्टां दगदणेक वळख जाल्ल्या वेळार लोकांचें चिंताप कसलें वा तांणी विचारचीं सवालां खंयचीं? देवान कित्याक म्हाका अशें करूंक सोडलें? देवाक कितें दोळ्यांत रगत ना गे? हांव इतलें प्रामाणीक जिवीत जियेल्लो, इतलें भक्तीपणान वाचुल्लो, इतलें सकड हांवें बरें केलें, पूण कित्याक देवान अशें जावंक सोडलें? तो पळय, तें पळय, तशें करता, अशें करता, पूण हांव इतल्या मोगामयी पासान जिवनी देवान कित्याक म्हाका असलें अनवार अनुभव करूंक सोडलें? कित्याक असली पिडा म्हजेर धाडली? कित्याक हांवें आपडलेलें सकड भांगार जायना? कित्याक आमच्या घरा औचित्य मोर नायलें? कित्याक इतलें मागल्यारय देव दिना? कित्याक इतलें बडयल्यारय उक्तें जायना? सोदल्यारय कांय दिसना? इतलीं नोवेनां केलीं, इतल्या पुणशेतांक गेलो, इतलें दान केलें, इतल्या जाणां कडेन मागोंक सांगलें, पूण कित्याक रिजल्ट केदाळय झिरो? वैगिनी, असल्या लोकांक उद्देशून हें पत्र बरयल्लें. तेंच आयच्या वाचपाच्या आखरेक आमी वाचलें पळया. पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबारून धरा. तांकां कश्ट सोसून सोसून तांचे हात आतां गळ्ळ्यात, म्हणजे त्राण ना, सकत ना. त्या देखून हो बरयणार म्हणटा, पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबारून धरा. आनी तांकां कश्ट सोसून सोसून तांच्या पायांनी बोळ ना, पाय कामता, म्हणजे तिरासाण ना. त्या देखून तो म्हणटा, कामतात ते तुमचे पाय तीर सांबाळा. तुमचे मोडकोर पाय आड पडना जावं, बगार ते साफ गुण जावं. पळया, असल्या लोकांक हें पत्र बरयल्लें. आनी ह्या लोकांच्या मोतींत आसलीं तीं सवालां न्हय मात्र तांच्या मोतींत, आमच्या हर एकल्याच्या मोतींत उदेतात, आनी आमी तीं सवालां देवाक उडयल्यांत. तर ह्या सवालांक जाप खंय आसा? जाप आयच्या वाचपांत आसा. आतां आयच्या वाचपाचो बरयणार इतलो अपुरबायेचो बरयणार गी तो एका कुटुंबाचें एग्जाम्पल दिता. आमी सगळां कुटुंबांतावन जल्मून वाडोवन आयिल्ल्या व्यक्ती. तशें म्हणटाना जें कितें तो सांगता तें समजूंक कांय कश्ट मारचे ना. चिंत्या, तुमी खंयचेंय काम करनासात, आनी तेन्ना तुमचो भुरगो वा तुमचें भुरगें तुमी काम करचें तें येता. तुमी कुजनांत आसात जावंक पुरो,
वा कांय टेबलार बसून काम करतात जावंक पुरो, वा कोणाय लागीं सैरी आयल्यान तांचे लागीं उलोवन आसात जावंक पुरो. आनी तितल्यार तुमचो शेजारच्या गोरसोय चेरकोगी भुरगेंगी थंयसर येता आनी कितें करतात, ही सांगाता खेळटात. शेजारचें भुरगें आनी तुमचो भुरगो. तुमी खंयच्यागी कामांत बारी बिजी आसात तेन्ना तुमकां कळीत आसा दोगां भुरगीं वा तेगां भुरगीं सांगाता मेळ्ळ्यार कितें जाता गे म्हूण. तीं खेळटात खेळटात मागीर गालोटो करून पडटात, जोर उलयतात. तेन्ना तुमी कितें करतात, अडे रे वोगेत रावन खेळा, आवाज करिनाकात, नातर थंय भितर रुमाक वचून खेळा. तुमी भुरग्याक समजयतात. भुरगें आयकना, तांचो गलाटो जोर जाता. कितें म्हळ्यार तीं भुरगीं पळय. परत्यान तुमी सांगतात. थोडो वेळ वोगेत रावता भुरगें, परत्यान तशेंच करता. आतां कितें करतात तुमी, भुरग्याक आनीकय जोरान सांगतात. तें आयकना जाल्यार भुरग्याक एक तापड पडल्यारय पडलें. पूण तापड पडटाना वा जोर करतना कोणाक जोर करतात तुमी, तुमच्या भुरग्याक की शेजाराच्या भुरग्याक? खंडीत जावन तुमच्या भुरग्याक. आनी तुमच्या भुरग्याक एक पडुल्लें पळयल्लेंच शेजारचो भुरगो आपापींच थंड जाता वा सवकास तो ताच्या पांयांक बूत सांगता. पांयांक बूत सांगचें म्हळ्यार तो पाटी वेता. पळया, आमच्या भुरग्यां सांगता आमी चड कठीण जाता, धरून जाता, न्हय शेजारच्या भुरग्या सांगता. तेंच आयचो बरो येणार आमकां सांगता. म्हज्या पुता, सर्वेस्पोर तुका तीद दितना ताका चीत दिवंक सुको नाका. तो तुका बेस्टायतना तुजें धैर्य सांडी नाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तो तांकां शिक्षा लायता. आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. तूं कित्याक तुज्या भुरग्याक शेजारच्या भुरग्याच्या की चड जोर करताय? कित्याक ताका एक तापड दिवंक तरी तूं फाटीं सरनाय गरज पडली जाल्यार? कित्याक तो तुजो पूत, तें तुजी धूव, तुजें भुरगें. तेंच म्हणटा बरें येणार. जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तो तांकां शिक्षा लायता. भुरग्याचेर तुका हुस्को आसा, भुरग्याचेर तुका मोग आसा, तुज्या भुरग्यान समजोचें, तुज्या भुरग्यान वाडचें, तुज्या भुरग्यान शेगुणांनी जियेचें, त्या देखून तूं ताका समजयताय, करेक्ट करताय, ताका शिक्षा दिताय. जर तुज्या भुरग्याचेर तुका मोग ना, हुस्को ना, तूं ताका दुखोवंक वचनाय. दुखोवंक वचनाय. तर मग भोवन आनी भणीनो, हे कश्ट, ही सोलवणी, ही पिडा कसलें सुचायता? कितें म्हूण सुचायता? देव आमचो मोग करिना म्हूण गे वा देव आमचो मोग करता म्हूण?
पिडा, सुलवणी, एकसूरपणो, कष्ट हे सकड देव आमचो मोग करता म्हूण सुचयता. पूण आमी ऑपोजीट चिंतचें. आमी चिंतचें देव आमचो मोग करिना, त्या देखून म्हाका ताणें अशें अनुभव करूंक सोडला म्हूण. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार देव आमचो मोग करता देखून तशें घडोवंक सोडटा. तुका तुज्या भुरग्यांचो मोग आसल्यान न्ही तूं तांकां करेक्ट करताय. भुरग्यांचो मोग ना जाल्यार तूं करेक्ट करताय. भुरगीं मात्र न्ही व्हडां जाल्यार तशें न्ही, अशें करीत आसलें, तुवें अशें उलयनो आसलें, तुवें तशें चलचें सोमा न्ही. कोण येवन सांगता? कोण हांवें वाडचें, हांवें बरें जायचें, हांवें संतोशान जियेचें म्हूण आसचे उंचो व्यक्ती मात्र येवन म्हज्यो सुखी दाखोवन दिता सोड न्हू. म्हजेर मोग नातलो तसलें मेट काडना. कित्याक काडटा तो? ताका कितें लॉस? त्या देखून बरीनार म्हणटा मुखल्या वळींत, कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो. तरबेतपण म्हळ्यार ट्रेनिंग. पळया, हर एक कामाक घेतलेले उपरांत तांकां ट्रेनिंग आसा. ट्रेनिंग आसा. आनी ट्रेनिंग केदाळाय सुलभायेचो वांटो न्ही. ट्रेनिंग केदाळाय कश्टाचोच. त्या देखून हो बरयणार म्हणटा, कश्ट, पिडा, लॉस तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो. त्या देखून तुमी ते वेस्ट करचे न्ही. आमचो आदलो पाप साहेब जुआंव पौल II केदाळाय म्हणटलो, डोंट वेस्ट युअर सफरिंग. तुजे कश्ट वेस्ट करिनाका म्हूण. तुजे कश्ट वेस्ट करिनाका. कित्याक कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो. तरबेतपणाचो वांटो. आनी मुखारसून म्हणटा पळय तो, देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. हांवें म्हळें हेदळूच, देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार खाय नासतना सोमा वाटेक आयिल्लो पूत कोण आसा? खंयची धूव आसा? आज आमी व्हडां कितलेशे पोटी अशें म्हणटा न्ही, त्या दीस बाबान म्हाका तो मार दिल्ल्यान आज हांवळे अशें जालां. आमची मालगडी, आतांची भुरगीं, आतांची आवय बापूय भुरग्यांक सकयल दवरल्यार मूय व्हरता, वयर दवरल्यार खावळो व्हरता म्हूण पळयतात. इसरलें सकट दितात. थोडे पोटी तांकां तिदवूंक, थोडे पोटी कश्ट कितें म्हणून सांगूंक नर्गतात. नर्गतात. आनी उपरांत रडटात. फादर, हांवें ल्हान आसतना पुरा दिलें फादर, आज पळय फादर ताणें अशें केलां. फाटल्या दिसांनी आमी आवराक सांपडलेल्या व्यक्ती पासून तूं दान वट्ट करतल्या. आनी त्या वेळार म्हाका एका चलयेन, हांव त्या कुटुंबाक वळखता, कुटुंबांत एकच भुरगें तें, म्हाका ताच्या जल्म दिसाक आपयलें, जेवणाक येया फादर म्हूण. आनी त्या वेळार म्हाका अशें ताका सांगया म्हूण जालें. हांवें म्हळें ताका, ह्या पोटीचो तुजो जल्म दिवस कित्याक तुवें ह्या निर्गतींक व्यक्ती खातीर समर्पूंक नजो? म्हणजे जे कितें तूं तुज्या जल्मा दिसाक खर्च करूंक वेताय तें तुवें कित्याक ह्या बऱ्या कामा खातीर दिवंक नजो? आनी त्या चलयेक बारीच खुशी जाली. आनी तें म्हणूंक लागलें खंडीत. आनी उपरांत
त्या चलयेच्या बापायन म्हाका फोन केल्ल्या वेळार हांवें अशें सांगलें, तुज्या दुये लागीं हांवें अशें म्हळां म्हूण. ताका तो म्हणलो, बारीच बरी आयडिया फादर, आनी भुरग्यांक कळचे कश्ट कितें, समस्या म्हळ्यार कितें, आनी आमी दूख बघून हेरांक दिल्ल्यांत संतोश आसा म्हूण. पळय कशें त्या बापायनी त्या आवयनी भुरग्याक लिसांव दिल्लें. भुरग्याक कळीत ना म्हूण न्ही, पूण भुरग्याच्या त्या निर्धाराक तांणी प्रोत्साह दिलो, उत्तेजन दिलें. आनी हें घडीत खंडीत जावन तें भुरगें सदांच विसरोवचें ना. आनी जायत्यांनी हेरांनी म्हाका अशें सांगलेलें आसा की फादर, आमकांय असले कश्ट आसले, आमी एका वेळार असल्या समस्यांक वळख जाल्ल्यान त्या देखून तसल्यांक कुमक करच्याक हांव फाटीं सरना. आनी आज आमी खंडीत जावन आमच्या ल्हानपणाचे दीस उगडास काडटले आनी वय त्या दीस बाबान म्हाका मारल्ल्या नाळे आज हांव असो जाला. त्या दिसा मायन म्हाका हें उतर सांगल्लें, पूण तिणें सांगल्लें बऱ्याकच पडलें. तुमी तुमचो उगडास काडा. तेंच आयचो बरयणार म्हणटा, आपल्या बापायचे वा आवयचे मार कांय नासतना सोमा वाटेक आयिल्लो पूत कोण आसा, धू कोण आसा? कोणूच ना. बरे वाटेक येयचे जाल्यार मार खायचीच, कश्ट भोगीचेच. आता हे कश्ट, हे दूख सोंसच्यांत एक इनाम आसा. आनी हे इनाम कसलें इनाम? बरयणार मुखारसून म्हणटा, शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. पळय, शिक्षा आमी उतळ चिंतना दूख येता. शिक्षा कोणाक जाय? मार कोणाक जाय? कोणाक नाका. पिडा कोणाक जाय? सोलवणी कोणाक जाय? कोणाक नाका. आमकां दूख हाडटा. पूण उपरांत पळया, त्या वेळा दूख हाडटा जावंक पुरो, त्या वेळा सोलवणी हाडटा जावंक पुरो, पूण शिस्तेन तरबेज जाल्ल्यांक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळाबरीत जिवीत जोडून दिता. पळया, हे एंड रिझल्ट खंयचे? शिस्तेन तरबेज जाल्ल्यांक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळाबरीत जिवीत जोडून दिता. हर एक ट्रेनिंग पिरियडाच्या अखेरीक एक परीक्षा आसा, आनी त्या परीक्षेन पास जाल्लो कितें जाता? ताका काम मेळटा. पास जायनातल्यान फाटीं येवचें. त्या देखून ही शिस्त, हे कश्ट, हे पिडा आमी सकड अनुभव करूंक आसा. आनी अनुभव केलें जाल्यार आमकां समाधानाचें आनी नितीचें फळाबरीत जिवीत मेळटा. कितली अपुरबाय पळया. आता म्हणूंक पुरो, देव शिक्षा दितागी, देव पिडा धाडटागी, भोवन न्ही बडिनो, देव सर्व बरो म्हणटाना ताचे तावन कशें वायट येवचें साध्य आसा गी. बरो रूख बरोच फळ दिता.
बरो देव बरेंच करता. तर ही पिडा, ही अवघडा, ही सोलवणी, ही एकसुरपणो देवातावन येवचे न्ही. देवातावन येवचे न्ही. थोडे पटी हेरातावन येता, थोडे पटी आमचे तावनूच येता. आता चिंत्या, एक गर्भस्थ आवय तिच्या जिवाचो आरेख करना वा केअर काणेना, गर्भांत आसच्या भुरग्याची केअर काणेना, कितें जाता? फाल्या भलायके बरीत भुरगें जल्मना. आतां देवाक दुर्सल्यार जाताय. तशेंच आमच्या जिवितांत आमी केल्ल्या वायट बिनसोनेक लागून आमी वायट परिणाम अनुभव करचे पडटा. आमच्या जिविताच्या राटावळी वरवीं वा परिसरा वरवीं वा वेळा काळा वरवीं. आतां आदले पोटी पास्कांच्या फेस्ताक मिसाक गेल्ले तेळा श्रीलंकान कितें जालें? कोण येवन बॉम्ब फुटयलो. आतां देवाक दुर्सल्यार जाता, देवान फुटयल्लो बॉम्ब पण दुसऱ्या वरवीं जाला. पूण ताचे मुखांत्र थोड्यांनी कश्ट भोगीचे पडले. आतां हांयचें वाचप कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, देव असल्या संगती मुखांत्र आमचें जिवीत इम्प्रूव करूंक, आमकां तरबेत करूंक तो आदार दिता. आमकां आनिकी उदार जावंक, आमकां आनिकी देवाचो उगडास मोतीन दवरूंक, आमकां आनिकी बोगसणेचे व्यक्ती जावंक, आमकां आनिकी दयाळेचे व्यक्ती जावंक, आनी मात्र न्ही आमचो स्वार्थ सांडूंक देव आदार दिता. आज म्हाका दांताची दूख आसा जाल्यार फाल्यां नेकलो म्हाकाय दांत पडटा म्हणटना म्हाका कळीत जाता ती दूख कितली जोर आसा गे म्हण. तशेंच आज म्हाका एक पिडा आयल्या जाल्यार वा हांव सोलवणेन पडलां जाल्यार वा एक अवचित अवघड घडलां जाल्यार फाल्यां आनीकलोय तसल्या संगतीक वळख जाल्ले दाळा म्हाका कळटा ती दूख कितली, ती सोलवणी कितल्या मापाची. तर उडास दवरया मगळ भवन आनी भयणीनो, हे कश्ट, संकश्ट, पिडा, सोलवणी देवातावन येवची न्ही. आमचेच वरवीं, हेरां वरवीं वा नैसर्गीक विकोपा वरवीं. ह्या दिसांनी पावस आवरा वरवीं कितें घडलें कळीत आसा तुमकां. पूण ह्या संगतींत आमी वळख जावंक देव सोडचे मुखांत्र आमकां तो तरबेत करता. आनी उडास दवरया, ही तरबेत समाधानाचें आनी नितीचें फळां बरीत जिवीत जोडून दिता. त्या देखून कश्ट, संकश्ट, पिडा, सोलवणी एक वेस्ट न्हय. मोगळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हो दीस मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण जाल्लो दीस हो. आमच्या जिवितांत कश्ट, संकश्ट, पिडा, सोलवणी आमचेर येता आसतना आमी सवालां करता आनी ह्या समस्याक परिहार सोदूंक प्रयत्न करता. खंडीत जावन थोडे पोटी तुजेर आमी शीन उसारता, देदोस्पोर जाता, डिप्रेशनाक वळख जाता. असल्या संदर्भार तुजें उतर आज आमी आयकल्लें आमकां प्रेरण जावं दी, आमकां आदार जावं दी. पुरो जावन गळटात ते आमचे हात उबारून दवरूंक, कांपतात ते आमचे पांय तीर सांबाळूंक
समकता ती वाट नीट करूंक आनी मोड करपाय आड पडना जावंक. आदाराचें जावं दी, कुरपेचें जावं दी. आमकां समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ हो नियाळ आयकतेल्या, हेरांक धाडतेल्या आनी तयार करतेल्या सगळ्यांचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां वत. कश्ट संकश्टांत आसच्यांक कुमोग करूंक आमकां बरें मन दी आनी अशें करूंक आदार दिल्ल्या समेस्तांक तुज्या बेसावांनी बळ. आमच्या कुटुंबाच्या सन्यांक समेस्तांक तुज्या गोपान सांबाळ. तूं जियेतानी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भवन आनी भणिनो, आयचें किर्तन मोठवें किर्तन 117 आनी केवल 2 वळी थंयसर आसात आनी त्यो दोनूय वळी आज आमी मागतल्यो. शॉर्ट अँड स्वीट. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. कोणाचें काम हें? मिशनरींचें गी? आमा सुमेस्तांचें. आनी कसली सुवार्ता? सुवार्ता कांय विशेष ना. बदलाक देव म्हजो मोग करता, देव आमचो मोग करता आनी तो मोग हांवें अनुभव केला. कशें मरी मग्दलेनान सुवार्ता परगट केली गे, हांवें जेजूक पळयला. तशेंच आमी हर एकल्यांनी सांगूंक जाय, हांवें जेजूक अनुभव केला. आनी जेजूक अनुभव केल्ले उपरांत म्हज्या जिवितांत अशें अशें घडलां. ही जावन आसा सादी वाट जेजूक परगट करची. तीच जावन आसा सुवार्ता. तर ही किर्तन आतां आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सर्वेस्पराक वाकाणा सर लोकांनो, ताका नावाडा सर जनांगानो. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. बळवंत मोग आमचे थंय, सस्नाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भणिनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोमोगच्या इश्टानो, तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो आयतार हांव मागतां. आनी जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटां. आयच्या दिसाच्या बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे फादर सुनील मिनेझस कर्मिलीत, एनी रेबेरो बार्देस गोंयांतावन, लिल्ली मिनेझस कुवेट तावन, अन्ना रोजी डी अल्मेडा सस्तान उडपी तावन, कॅलन जोशुआ डिसोजा कळ्ळिगे बंटवळ तावन, जॉर्डन फियोदर लोबो अबुधाबी तावन, सोनल कॅरल डिसूजा राणीपुरा मंगळूर तावन जल्म दिवस आचरण करतात. तुमकां जल्म दिसाची शुभाशय हांव पाठयतां आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर आसो म्हूण मागतां. त्या सांगता देवदीन रिचर्ड डिसूजा गुरपूर आनी जॉर्ज रोड्रिगस तोट्टा हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो आयतार मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.